जीवाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजून आपल्या शिष्याक म्हणले, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो केला. म्हज्या मोगान रावात. हांवें म्हज्या बापाच्यो आत्मो सांबाळल्यात आनी ताच्या मोगान हांव आसा. तशेंच तुमी म्हज्या आत्म्याक सांबाळच्यात जाल्यार म्हज्या मोगाक रावतल्यात. म्हजी खुशालकाय तुमचे सगळ्यांचे खातीर आनी तुमची खुशालकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. म्हजी आज्ञा ही, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान.